नमस्कार. चावडेर ह्या कार्यावळीन म्हाजो तुमकां येवकार. हांव राजन शेळके गोंय शेतकी महाविद्यालयान किटकशास्त्र ह्या विभागात सहाय्यक प्राध्यापक म्हणून कार्यरत आसा. आयच्या ह्या कार्यावळीन आमी पळोवया भाता वयले वेगवेगळे किडी आनी त्यांचे एकात्मीक व्यवस्थापन. गोंयचें वातावरण भात शेतीक पोसक आसा. ताका लागून गोंयान आदमाजान 32,000 हेक्टर क्षेत्राचेर भात शेती रोयतात. पूण आमी जर भाताचें उत्पादन पळयलें तर कमी जावपाक लागला. ताका जायतीं कारणां आसात. तातलें एक मुखेल कारण म्हणजे किडींचो प्रादुर्भाव. 30 ते 40% लुकसाण जे आसा ते किडींक लागून जाता. त्याच प्रमाणे बदलत्या वातावरणाचो परिणाम म्हणजे वेगवेगळ्या किडींचो प्रादुर्भाव वाडपाक लागला आसा. गोंयान भात शेतीचे लागपी कांय मुखेल किडी आसात. तातूंत खोडकिडो, जाका आमी इंग्लिशान स्टेम बोरर अशें म्हणटा, तुडतुडे आसात, ब्रावन प्लांट हॉपर, ग्रीन लीफ हॉपर अशें म्हणटात, केसवम, सुळीतली कीड, कुसा किडी असतात, वेगवेगळे भुंगुल्ले, निळो भुंगुल्लो, रायस हिस्पा, पानां खरवडून खाणारी किडी आसात, पानां दुमणणारे अळी आसात. अशे वेगवेगळे किडींचो प्रादुर्भाव आमकां भात शेतीचेर दिसून येता. हे जी किडी आसात ते भाताच्या वेगवेगळ्या अवस्थांचेर प्रादुर्भाव करतात. वातावरणातल्या बदलाक रिस्पॉन्स दितात. वातावरण जितले अनुकूल असता तसो किडींचो प्रादुर्भाव वाडत वयता. एकात्मीक कीड नियंत्रण किंवा व्यवस्थापन जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना वातावरणाचो किंवा इकॉलॉजिकल स्टडी जे आमी हॅबिटॅट मॅनेजमेंट हे सगळ्या गोष्टींचो विचार करपाक जाय. आयज कीडनाशकांचो वापर जो आसा तो चड प्रमाणात जाल्लो आसा. ताका लागून वेगवेगळे दुयेंस दिसून येतात. सो कीडनाशकांचो वापर कमी करून नियंत्रण कशें करतले हे आमी पळोवया. जेन्ना आमी एकात्मीक कीड वेवस्थापन म्हणटा तेन्ना पयली गजाल जी आसा ती आमकां कीड वळखुपाक येवपाक जाय. किडीचे लुकसाणीचो प्रकार जो आसा, लुकसाणीची लक्षणां जी आसा ती आमकां वळखुपाक येवपाक जाय. तेच्या वयल्यान आमी डिसिजन घेतले की हे किडीक वखद मारपाचें काय ना. पयली जी कीड आसा तिका खोडकिडो म्हणटात, पॅडिस्टेम बोरर म्हणटात. ह्या किडीचो जो पतंग आसा तो पिवळसर करड्या रंगाचो आसून मादीच्या मुखावयल्या पाखांचेर काळो ठिपको आसता. सो हांगा तुमी मादी आनी नर डिफरन्शिएट करपाक शकता. नर जो आसा तेचेर काळो ठिपको नासता. ही जी मादी जी आसा ती पानाच्या शेंड्याचेर आपली तांती घालता. तांतयेंतल्यान जेन्ना कीड भायर पडटा तेन्ना ती मदले सुयत वयता आनी सकयल्यान ती सुय जी आसा ती पोखरपाक स्टार्ट करता. जेन्ना ती मदली सुय पोखरता तेन्ना मदली सुय जी आसता ती मरता. ताका इंग्लिशान डेड हार्ट म्हणटात किंवा मर म्हणपाक शकता आमी. मदली सुय जी आसा ती पिवळसर करड्या रंगाची दिसपाक लागता. हे जे लक्षणां आसा हे आमकां जेन्ना नर्सरी स्टेज म्हणजे चरवो आसता तेन्ना तरवो आमी म्हणटा तेचेर दिसता. किंवा पॅनिकल इनिशिएशन म्हणजे जेन्ना कणीस येता तेन्ना ह्या किडीचो प्रादुर्भाव दिसून येता. पूण जेन्ना कणीस येतात तेन्ना जो प्रादुर्भाव दिसता तेची लक्षणां वेगळी असतात. तेन्ना जे पॅनिकल जे आसता ते धव्या रंगाचे दिसता. ताका व्हायट इयर म्हणटात किंवा पळींच म्हणटात. कोंकणीन आमी ताका पॉल म्हणपाक शकता. जे कणीस भायर पडटा ते धव्या रंगाचे आसता आनी जे दाणे जे आसता ते पोके आसता ताका आमी पॉल म्हणटा. सो म्हणजे डेड हार्ट आनी व्हायट इयर हेड ही दोन लक्षणां जी आसा ती ह्या किडीची वेगवेगळ्या भाताच्या अवस्थांचेर दिसून येतात. अशी लक्षणां दिसून आयल्यार कीड नियंत्रण करपाक जाय. दुसरी जी मुखेल कीड आसा ताका आमी तुडतुडे म्हणटात. ह्या तुडतुड्यान दोन रंगाचे तुडतुडे आमकां चड प्रमाणात गोंयांत दिसून येतात. एक जो आसा तो 5व्या रंगाचो ग्रीन कलर आसता, फाटीर तेच्या ब्लॅक कलराचे चट्टे असतात. आनी दुसरो जो आसा तो ब्रावन कलराचो, ताका ब्रावन प्लांट हॉपर म्हणटात. हे दोनूय जे किडी जे आसात हे सकिंग पेस्ट म्हणजे रस शोषून घेणारी किडी आसात. हे किडी पानांतलो रस शोषून घेतात. ताका लागून पानां जी आसा ती पिवळसर करड्या रंगाची दिसून येतात. हेंची जी लक्षणां आसा ताका हॉपर बर्न म्हणटात. जो ब्रावन प्लांट हॉपर आसा त्याचो जो दुयेंस जाता ताका ब्रावन हॉपर बर्न अशें म्हणटा. पानां जी आसा ती जळ्ळ्या सारकी दिसता आनी भात शेती जी आसा ती कुडक्या कुडक्या जळलेली दिसतली. ताका लागून हॉपर बर्न म्हणटात. किंवा वेगवेगळे जे दुयेंस जे आसा विशाणूजन्य दुयेंस ते प्रसारीत करपाचें काम ही कीड करता. दुसरी जी आसा 5व्या रंगाची ग्रीन कलराची दिसता ताका ग्रीन लीफ हॉपर्स म्हणटात. ही कीड सुद्दां रायस टुंगरो व्हायरस ह्यो जो विशाणू आसा तो भातात पसरोवपाचो काम ही कीड करता. सो ह्या किडींचें नियंत्रण करप खूब गरजेचें असता. ह्या किडींची जी तांतयां जी आसा ती पानांच्या शिरे मदीं दोनूय सायडीन आसता. ही कीड जी आसा ती जेन्ना पाती आसता म्हणजे कणसां येवपा पयलीं ह्या किडीचो प्रादुर्भाव आमकां दिसून येता. तशेंच चड प्रमाणात पावसाची उगड जाप जायत आसल्यार ह्या किडीचो प्रादुर्भाव आमकां दिसून येता. त्या मागीर पानां खावपी बरेच किडी आसात. हेतून आमकां निळे भुंगुर्ले दिसून येतात. निळे भुंगुर्ले आसतात त्यांचे जे ग्रब्स असतात ते पानां वयले जे हरित द्रव्य आसा ते खातात. ताका लागून पानाचेर
धवे चट्टे दिसून येतात. तसेच पानाक बारीक बारीक बुराक पडलेले दिसून येतात. रायझिस्पा ही जी कीड आसा त्याच्या फाटीर कांटे असतात आणि ही कीड सुद्धा पानां आपली उपजिविका करता, ताका लागून पानाचे बुराक आणि चट्टे दिसून येतात. तसेच केसवो म्हणून एक कीड असता, ताका मराठीन सुरळीतील कीड म्हणटा. केस म्हणजे सुरळी. ही कीड कितें करता तर पानाचो जो शेंडो असता तो कट करता, ताका लागून बारीक बारीक पानांचे तुकडे जे असतात ते पानां उदकाचेर आमकां उपताना दिसून येतात. तशेंच ती कीड जी आसा ती अशी आमकां लटकतना दिसून येता. ती केस तयार करता आणि तेतून हँग जाता. दुसरी कीड जी आसा लीफ फोल्ड, ते पानां दुमडणारी कीड. ही कीड पान दुमडता आणि भितर जे हरितद्रव्य आसा त्याचेर आपली उपजिविका करता. हे जे किडी आसा ते साधारणतः ऑगस्ट ह्या म्हयन्यान जेन्ना पावस चड असता तेन्ना ह्या किडींचो प्रादुर्भाव आमकां भात शेतीचेर चड प्रमाणात दिसून येता. तशेंच जी गोलमीच म्हणून जळारी सारकी दिसपी कीड आसा त्या किडीचो प्रादुर्भाव केन्ना केन्ना दिसून येता. ही कीड जी मदली सूय जी आसा तिचेर आपले तोंडांतल्यान द्राव सोडता आणि त्या द्रावाक लागून ते पान जे आसा ते आमकां कांद्याच्या पाती सारखे झाले दिसता किंवा नळी जाल्लेली दिसून येता. मातसो कलरूय चेंज जाल्लो असता. कलर डार्क ग्रीन पासून येलोइश कलर जाल्लो दिसता. ताका ओनियन लीफ अशें म्हणटात. अशी लक्षणां तुमकां शेतान दिसून येयल्यार योग्य ती कीडनाशकां सेंट्रल इन्सेक्टिसायड बोर्डाक रजिस्टर केलेली कीडनाशकां वापरपाची योग्य त्या प्रमाणात वापरपाक जातात. आणि एक मुखेल कीड गोंयांत दिसून येता साधारणतः एंड ऑफ ऑगस्ट आणि सुरवातीचो काळ सप्टेंबराचो, साधारण चवथीच्या टायमाचेर ही आमकां कीड दिसून येता. ताका आमी बाम म्हणटा. आणि ही कीड जेन्ना कणीस भायर पडटा तेन्ना दिसून येता. ही कीड कितें करता, जेन्ना कणीस भायर येता ते जी मिल्की स्टेज आसता, दूद जे आसता, आमी जर दाणो प्रेस केलो जाल्यार दूद भायर पडटा, ते दुदाचेर आपली उपजिविका करता. ताका लागून भातांतलो ज्या कणसांतलो रस सगळो काडून घेतल्या लागून ते पॉल तयार जाता आणि जे कणीस जे आसा ते एम्प्टी जाता. सो अशे हे वेगवेगळे किडी भाताच्या वेगवेगळ्या अवस्थांचेर आपली उपजिविका करता. हेका लागून भात शेतीचें उत्पादन जें आसा तें कमी जावपाक लागला. सो हे किडी लागपाक जायना किंवा लागले जाल्यार कितें उपाय योजना करपाची, तेंचें वेवस्थापन कशें करपाचें तें आमी पळोवया. जेन्ना आमी एकात्मीक कीड नियंत्रण म्हणटा तेन्ना शेत रोवपा पासून शेत काडणी पर्यंत जे सगळे अवस्था असतात तेतून प्रत्येक वेळाचेर आमी काळजी घेवपाक जाय. पयलीं म्हणजे आमी जेन्ना शेत रोवपा वयता तेन्ना शेताचे मेरो जे आसा ते आमचे निवळ आसपाक जाय. आतां मेरो निवळ कित्याक आसपाक जाय तर मेरांचे वेगवेगळे प्रकारचे तण वाडलेले असता आणि ह्या तणाचेर ही किडी जेन्ना शेतान भात पीक नसता तेन्ना आपली ताती घालतात आणि जेन्ना शेती जेन्ना तांकां उपलब्ध जाता तेन्ना ते आपली उपजिविका भात शेतीचेर करतात. जर आमचे मेरो निवळ असले जाल्यार ह्या किडींचो जो ब्रिडींग जो आसा ही प्रोसेस जी आसा ती स्लो जावपाक शकता. तशेंच भात शेती जी आसा ती योग्य टायमार लागवड करपाक जाय. आतां ह्यो जो हंगाम आसा तो भात शेती लागवडीचो आसा. सो भात शेती जी आसा ती जुलयच्या 15 जुलय पयलीं म्हणजे पयल्या आठवड्या पयलीं पुराय जावपाक जाय. जर आमी लावणी जी आसा ती लेट केली जाल्यार किडींचो प्रादुर्भाव चड प्रमाणात दिसून येता. तशेंच लायतना योग्य अंतर दवरपाक जाय. जे विद्यापिठांनी रिकमेंड केल्लेले आसा 20 बाय 15 सेंटीमीटर हे अंतर जे आसा ते फॉलो करपाक जाय. तशेंच जर अंतर आमी कमी दवरले जाल्यार आर्द्रता जी आसा, मॉइश्चर जी आसा ते चड जाता आणि ताका लागून किडींची संख्या जी आसता ती चड जावपाक लागता. तशेंच जे सारें जे आमी शेताक घालता ते योग्य प्रमाणात वापरपाक जाय. एक उदाहरण हांगा हांव तुमकां दिता. जर आमी युरिया, चडशे लोक आमी युरिया वापरता किंवा जेच्या नायट्रोजनाचे नत्र जो आसा त्याचो प्रमाण चड असलेली सारें जे आमी वापरता ताका लागून भाताची वाड जाता, जी आमी व्हेजिटेटिव्ह ग्रोथ म्हणटा ती चड जाता. भात सोशेता म्हणटा ताका आणि तेचेर किडींचो प्रादुर्भाव चड जावपाक लागता. सो सारें जें आसा तें योग्य प्रमाणात आमी वापरपाक जाय. शेत जमीन जी आसा तिची मशागत व्यवस्थीत जावपाक जाय. नांगरणी जी आसा, चिखल जो आसा तो व्यवस्थीत जावपाक जाय, जेणे करून जी किडीची सुप्ता अवस्था जमनीन जी आसता ते मरून वयता. जेन्ना भात शेत नसता तेन्ना जी किडी जी आसा ती सुप्ता अवस्थेन वयता आणि जेन्ना तांकां खावपाक होस्ट तयार जाता तेन्ना ते परतून पुनर्जिवीत जातात. सो जेन्ना आमी शेतीची मशागत व्यवस्थीत करता तेन्ना ही जी किडी सुप्ता अवस्थेत आसता ते मरून वयतात. सो जी मशागत आहा ती व्यवस्थीत करपाक जाय. तशीच जेन्ना आमी भात लावणी करपाक वयता नर्सरींतल्यान जो तरवो काडलेलो असता तेजे शेंडो जो आसा तो खुडपाक जाय. आतां शेंडो कित्याक खुडपाक जाय तर शेंड्याचेर जो स्टेम बरो आसा तो आपली ताती घालता. जेन्ना आमी शेंडो खुडटा तेन्ना ती ताती आमी
मारून उडोवपाक जाय, म्हणजे पांया पोंदाक घालून आमी चिखलान उडयतात. तशेंच हे जे आसा ते कीड लागपाक जायना म्हणून आमी करपाक शकता. आनी कितें करपाक शकता तर तेका बायोलॉजिकल किंवा जैवीक कीड नियंत्रण म्हणटात आमी. तर शेतान आमच्या वेगवेगळे प्रकारचे पक्षी दिसतात. जर आमी कीडनाशकां चड वापरली जाल्यार पक्षी दिसपाक ना. पक्षी शेतान येवपा खातीर पक्ष्यांका बसपा खातीर आमी जागो करपाक शकता. तशेंच बेबे जे आसता, भिरमुटे जे आसता, हे जे वातावरणांतले वेगवेगळे घटक जे आसा, पक्षी आसात, प्राणी जे आसात, हांकां आमी कॉन्जर्व करून दवरपाक जाय, जे किडींचेर आपली उपजिविका करता. तशेंच थोडे बेनिफिशियल इन्सेक्ट आसतात जे किडे आमकां उपयुक्त आसतात, तांकां कीटक भक्षी कीटक अशें म्हणटात. लेडीबर्ड बिटल आसात, थोडे फ्लायज आसात, तांकां आमी कॉन्जर्व करपाक जाय. तांकां जर कॉन्जर्व करतले जाल्यार किडनाशकांचो जो वापर जो आसा तो कमी प्रमाणांत करपाक जाय. तशें हनी बीज म्हणजे आमचे मोहमूस जे आसता ते येवपाक जाय जाल्यार किडनाशकांचो वापर कमी करपाक जाय. तांकां लागून पॉलिनेशन चड जाता, परागी भवन जाता आनी उत्पन्न जे आसा तें वाडटा. त्यानुसार जर ट्रायकोकार्ड्स म्हणून असतात, हे एक कीटक भक्षी कीटक आसा, हेचे आमी ट्रायकोकार्ड्स जी मेळटा ती इन्स्टॉल करपाक शकता. ती व्यवस्थीत इन्स्टॉल करपाक जाय. जी कार्ड्स जी आसा ती पानांच्या सकयल लावपाक जाय. 50,000 ताती एका हेक्टर रिकमेंड केल्ली आसतात. ही अशी 3 फावटी म्हणजे 15-15 दिसाच्या अंतरान 3 फावटी या ट्रायकोकार्ड्सचो आमी शेतान वापर करपाक शकता. आणि ही जी ट्रायकोकार्ड्स आसा ती लीफ फोल्डर म्हणजे पानां दुमडणारी अळी, मागीर रायस केसवर्म, खोडकिडो ह्या किडींचे नियंत्रण करता. त्याच प्रमाणे जैवीक बुरशीनाशकां आसात, तेतून मेटारिझियम आसा, वर्टिसिलियम आसा. ही जी नवीन बुरशीनाशकां आसात जी इको फ्रेंडली आसात त्यांचो आमी वापर करपाक जाता. केसवर्म ह्या किडीचो जर प्रादुर्भाव दिसून येयलो, समजा पानाचे फुडले शेंडे कट करून ते तुमकां शेतान उदकाच्या उपताना दिसले जाल्यार ह्या किडी खातीर तुमी एक दोरी घेवपाची, दोनूय सायडीक दोरीची टोकां धरपाची आनी शेता वयल्यान फिरोवपाचे. जे केसीस जे आसात ते सगळे उदकांत पडटात, किडी जी आसा ती उदकांत पडटात. उदकाची मेल जी आसा ती बंद करपाची, उदीक जे आसा तें सांठोवन दवरपाचें आनी तेतून केरोसीन म्हणजे आमचें जें पेट्रोल जे आसा तें घालपाक शकता आनी कीड मारून उडोवपाक शकता. तशेंच थोडे किटकनाशकां आमी वापरपाक शकता. पूण किटकनाशकां केन्ना वापरपाची तर प्रत्येक किडीची ETL म्हणजे इकॉनॉमीक थ्रेशोल्ड लेवल जी आसा तेन्नाच आमी किटकनाशकां वापरपाक जाय. 1 किंवा 2 कीड आमकां शेतान दिसली म्हणून किटकनाशकां वापरपाक जायना. प्रत्येक किडीसाठी वेगवेगळी ETL लेवल ठरोवन दिल्लेली आसता. जर आमी एग्जांपल घेतले पॅडिस्टेम बोरर, खोडकिड्याचो जर एग्जांपल घेतलो जाल्यार तेची ETL लेवल आसा एक मास म्हणजे एक अंडी पुंजक एका स्क्वेअर मिटरार जेन्ना आमकां एवरेजान मेळटा तेन्नाच आमी किडनाशकाचो वापर करपाचो. किंवा 10% डेड हार्ट्स. 100 जर आमी टिलर्स घेतले आनी तेतून जर 10 टिलर्स आमकां मेल्लेले दिसले जाल्यार आमी किडनाशकांचो वापर करपाक शकता. जी किडनाशकां बॅन जाल्लेली आसात ती किडनाशकां वापरप ना. आता नवीन जी किडनाशकां तेतून क्लोरॅन्ट्रिनोप्रोल, प्रोफेनोफॉस ही किडनाशकां आमी वापरपाक शकता. जर ह्या किडीचो प्रादुर्भाव आमकां दिसून आयल्यार क्लोरॅन्ट्रिनोप्रोल ही जी निवळ मोलिक्युलर इन्सेक्टिसायड आसा तेचे 150 ml प्रति हेक्टर या प्रमाणात आमी वापर करपाक शकता. एका हेक्टराक 500 लिटर उदीक लागता. तशेंच सकिंग पेस्ट म्हणजे रस शोषणारी जी किडी जी आसा तुडतुडे त्यांच्या नियंत्रणा खातीर आमी इमिडाक्लोप्रिड, बिप्रोफेजिन ही किडनाशकां योग्य त्या प्रमाणात वापरपाक शकता. बिप्रोफेजिनाचें प्रमाण आसा 30 ते 35 ml प्रति हेक्टर इतल्या कमी प्रमाणात वापरपाक जाता. 30 ते 35 ml आमी 500 लिटर उदकान मिक्स करून एका हेक्टराक मारपाचे. जे फोलियर पेस्ट आसा जे पानां खातात तेतून केसवर्म आसा, लीफ फोल्डर आसा, तशेंच वेगवेगळे भुंगुल्ले आसा यांच्या नियंत्रणा खातीर आमी स्पिनोसॅड 45 EC हे किटकनाशक वापरपाक शकता. तशेंच इमामेक्टिन बेंझोएट 5% EC हे किटनाशक वापरपाक शकता. तशेंच आनी किटकनाशकां आसात. एक किटकनाशक योग्य त्या प्रमाणात वापरपाक जाय, तेचो कांयच सायड इफेक्ट नासता. आज जी आमी किटकनाशक वापरता ती इनजिडिशियस यूज जेका आमी म्हणटा आनी इनडिस्क्रिमिनेट यूज अशी आमी यूज करतात. तेका लागून तेचे दुश्परिणाम आमकां दिसून येतात. जे सगळे बरे किटक जे आसात ते मरून वयतात. तशेंच जे बेनिफिशियल इन्सेक्ट हनी बीज जे मोहमूस आसा ते नश्ट जावपाक लागलात. सो किटनाशकां वापरतना योग्य ती काळजी घेवपाक जाय. ती एक तर सकाळी नाल्यार सांजची मारपाक जाय जेन्ना बाकीच्या किटकांचो जो वावर जो आसता तो कमी आसता. अशा प्रकारे आयच्या कार्यावळीन आमी भाता वयले वेगवेगळी किडी पळयलेली आसात, ते वळखुवपाचे कशे पळयलेले आसात आनी तेंच्या इन शॉर्ट उपाय योजना आमी पळयलेले आसात. धन्यवाद.